त्या एका मोबायलांकी ते उस दिता गाय. राती एक गडीभर करंट गेल्यार पुरो. ती एक कॅन्डल पेटोवंक एक बॉब मम्मे कॅन्डल पेटय ते हाड टॉर्च हाड हें कर तें कर. दोळ्याची दृश्टी खातीर आमी मागता आसतना आमचे दोळे बोऱ्याक पडाशे आमी प्रत्येक जावन मागया. मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. कितें सांगचें सल्ली बाये, म्हजो पूत आसा न्हे सगळो दीस त्या मोबायलार लॅपटॉपार काम म्हणून त्या रुमांत तासता. एक गडीभर म्हजें उतर तो आयकना. त्या एका मोबायलान कितें उस्ती तागाय. हांवें ताका जायते पावटी सांगलें इल्लें त्या मोबायलाक रेस्ट दी रे, चूर रुमांत हांव न्हू भायर ये रे, पूण खंय आयकता. आनी आतां पळय ताच्या दोळ्यांचे प्रॉब्लेम ताका सुरू जाला. आनी येवच्या हप्त्यांत दोतोरान ताचे दोळे ऑपरेशन करूंक सांगल्यात. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो दोळ्यांच्या दृश्टीचे सबार सन्निवेश सबार घडिता आमच्या सलत्या जिवितांत आमी आयकतांव आमी पळयतांव. जिवितांत दोळ्याची दिश्ट कितली म्हत्वाची की म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांत थोडे फावटी कोयर पडल्यार तें एक रडणें, तें एक बोबाट विळाप, कोणें सांगचें नाका. तशेंच राती एक गडीभर करंट गेल्यार पुरो. तें एक कॅन्डल पेटोवंक एक बॉब मम्मे कॅन्डल पेटय तें हाड टॉर्च हाड हें कर तें कर असलें आमच्या कुटुंबांत आमी पळोवचें आमकां पळोवंक मेळटा. जर तर आमच्या दोळ्यांक कितेंय जाल्यार कितेंय दिसनातल्यार आमी कट भोगचें तें कश्ट आमकांच गोत्तू. मुगाचनो आज आमी विशेष जावन आमच्या दोळ्यांची सत्राय काण घेवन आत्मीक रितीन आमच्या जिविताच्या दोळ्यांची दिश्ट कितें कशें सारकें करचें म्हणले विशीं आमी नियाळूंक प्रयत्न करया. पवित्र पुस्तकांत दोळ्याच्या दृश्टी विशीं साबार उल्लेख आसात आनी थोडे उल्लेख तुमचे मुखार दवरूंक हांव मुखार सरतां. मोगाचे न्हू आमचे दोळे देवान दिल्ले जावन आसात, देवान आमचे थंय रचल्ले जावन आसात. देवान रचल्ल्या सर्व विश्व्यां पैकी अति उत्तम आनी अमोलीक विश्व जावन आसात आमचे दोळे. मुण्यांचो तो ग्रंथ अध्याय 20:12 म्हणटा, आयकोपी कान आनी पळोवपी दोळे दोनी देवान रचलेले जावन आसा. आयकोपी कान आनी पळोवपी दोळे ते दोनी देवान रचलेले जावन आसा. देखून मोगाचे न्हू आज म्हाका आनी तुमकां आयकूंक कान आसात जाल्यार पळोवंक दोळे आसात जाल्यार ते कोणेय दुसऱ्यांनी दिल्ले न्हय, बागार सरेस्परा देवान आमकां ते दिल्यात. तर मोगाचे न्हू हे दोळे आमकां कित्या पासून देवान दिल्यात, कित्या पासून हाका एक पर्पज आसा न्ही. देवान आमकां सर्वांक एक वा अनेक रितीचे विश्वे दिल्यात आनी हर एकल्या विश्व्यांक तांचोच म्हणलो एक पर्पज आसता. दोळे आमकां देवान कित्याक दिल्यात आनी हाका जाप देवाची ती विजमितां पळोवच्या खातीर किर्तनकार अध्याय 19:18 म्हणटा, उगड दोळे तुज्या धर्मशास्त्रांची विजमितां हांव देखतलो. उगड दोळे तुज्या धर्मशास्त्रांची विजमितां हांव देखतलो. देखून धर्मशास्त्रांची देवाच्या त्या उतराची देवाच्या त्या बोरेपणाची देवान रचलेल्या संवसाराची विजमितांची विजमितां पळोवंक देवान आमकां हर एकल्यांक दोळे दिल्यात. पाड पळोवंक न्ही, वायट पळोवंक न्ही. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा दोळो जावन आसा तुज्या कुडीचो दिवो. आनी आमचेडे कूड आसूंक पुरो विश्वे आसूंक पुरो, पूण ह्या सर्व विश्व्या पैकी सर्व तुज्या कुडीचो दिवो कसलो गी म्हळ्यार तो जावन आसा आमचे दोळे. देखून मोगाचे न्हू माथेवाची शुभवार्ता अध्याय 20:2 म्हणटा, तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळी कूड उजवाडान भरतली. तुजे
दोळे सारखे न्हान जाल्यार तुजी कूड काळोखांत पडटली. देखून आमचे दोळे जावंक पुरो, कसले जावंक पुरो, मोतीचे दोळे, भौतीक दोळे वा आमच्या अत्मीक दोळे, कसले दोळे जावंक पुरो, ते जर तर उजवाडांत आसात जाल्यार खंडीत जावन आमची कूड उजवाडांत आसतली. पूण ते काळोखांत आसात जाल्यार आमच्या अत्म्याकी, आमच्या कुडीकी, आमच्या मोतीकी काळोख भरतलो. मोगाचेनो, देव सदांच आपली दिश्ट आमचेर कोसोवन आसता. हर एका वेळार, हर एका घडयेर तो आमकां पळोवन आसा, आमची जतन घेवन आसा. परत मुणयेचो पुस्तक आद्यय 15:3 म्हणटा, सर्वेस्पराचे दोळे सगळ्या कडेन पळोवन, सगळ्या कडेन पळयतात, बोऱ्यांचेर खोट्यांचेर नदर घालीत रावतात. कशें एक CCTV सगळो दीस रेकॉर्ड जावन आसा आनी सगळेडे ते CCTV पळोवंत आसता. तशें देवूय CCTV आसले बरेंच, सगळेडे आमकां तो पळोवन आसता. आमी कितें करता, आमी कितें करनासांव, तें सगळें देवाक कळीत आसा. कनकदासाची एक काणी तुमकां कळीत आसूंक पुरो. एक दीस कनकदासाचो गुरू आपल्या शिशांक एक केळें दिवन अशें सांगता की, हें केळें तुमी कोणी पळयनातल्या त्या जाग्यार वचून तुमी खायजय. आनी अशें ते शीस विविध जाग्यांनी वेतात आनी कोणी पळयनातले बरी ते केळें खावन फाटी येतात खंय. आनी कनकदासा कितें करता, तो केळें खावंक प्रयत्न करता पूण ताच्यान जायना. तो फाटी येवन केळें परत आपल्या गुरूक तो फाटी दिता. आनी गुरू ताचे विचारता, कित्याक हें केळें तुवें खावंक ना? आनी कनकदासा म्हणटा खंय, मेस्त्री, हांवें हें केळें खावंक प्रयत्न केलें पूण देव सगळ्याडे आसा, तो म्हाका पळोवनूच आसा. आनी मुखाचेनो, ह्या एका काणये द्वारी, एका घडिता द्वारी आमकां कळटा की देव सगळ्याडे आसा, देव आमकां सदांच पळोवन आसा. देखून मुखाचेनो, आमी आमचे दोळे पातकांत पळयनातले बरी आमी सांबाळूंक जाय, जागृत खाणगूंक जाय. पातकाक आमचे दोळे वेंगता आसतना आमी जागृत खाणगूंक जाय. तर मोगाचेनो, आयच्या ह्या मिसाच्या वेळार प्रत्येक जावन आमच्या दोळ्याच्या त्या देण्या खातीर, म्हज्या आनी तुमच्या दोळ्याच्या त्या दृश्टे खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. दोळ्याची दृश्टी खातीर आमी मागता आसतना आमचे दोळे बोऱ्याक पडाशे आमी प्रत्येक जावन मागया. मोगाचेनो, आज आमची 24 वरां इंटरनेट मोबायल म्हूण आमी बिजी जाल्या आनी ह्या आधुनीक तंत्रज्ञानांत आमी भितर सरता आसतना प्रत्येक जावन आमच्या कुडीची भलायकी आमी सांबाळूंक जाय, विशेष जावन आमच्या दोळ्यांची भलायकी आमी सांबाळूंक जाय. तर आमचे दोळे प्रत्येक जावन आमी वायटाक सांबाळनाशें, बऱ्या कामाक देवाची ती महिमा पळोवंक, देवाची ती महिमा आमची कर्ण घेवंक आमी वापरूंक पळया. आनी ती सुकुरपा आयच्या ह्या मिसाच्या वेळार, नयणा वेळार आमी सर्वांय सांगता मागून घेवया. आमेन. Thank you.